Suntosam somnya, mandiram zamnya, kita ngamalu tukahan sita, amce tuwe wotulya sedaya pasul, alga beteka dinwasi kalza. Suntosam somnya, mandiram zamnya, kita ngamalu. Amce tu vei votulia sărerea pasul, Arga vetei tau din vași caizan, Papoi mogal tu am suzeau. Rata i-am ca să darit mogal, Suca ducam din am ca adea. Am să vor bun să-mi băina Sunt o să-mi somnia Mândiram zâmbrea Ghita-n gămădu Tu ca înțitau Am ce tu vei urtâlea Să venea pasul Arga-n bete tau Limba și calzea बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सिम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देव सोमो आणि पवित्रात्मा सो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त दे मगाळ भाव बहिणीनो जेजू आमका आज एक वर ते आपणे दिता जो कोण मुझो पटलाव करूंक सोदता मुझो शिश जावंक सोदता तो आपलो कुरीस घेवन म्हज्या पाटल्यान येवं दी जर तर तो कुरीस घेवन म्हज्या पाटल्यान येना तो मुझो शिश जावंक योग्य न्हय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर मोगाळ भाव भयणीनो जेजू संसारांत आयिल्लो त्याच उद्देशा खातीर तुमचें आनी म्हजें रुपांतर करूंक देवान आमकां ताच्या सारकेची आनी सुरूपाय जावन रोसल्या संवसारांत जियेसतना जायत्यो थांड्यो आमकां येतात ताच्या सारकेचें आमी जियेनासतना जायनासतना आमचीच कशी करूंक आमकां सगळ्यांक थांड्यो येतातच ही एक आडकळ पुरी सामसो घेवन ताच्या फाटल्यान वचून आसा रावंक संवसाराची कशी करूंक तुमकां आनी म्हाका हीच थांडी तरी मिसोचें बलिदान आमी भेटयतना जेजू आपणासो पुरीस घेवन बापा तुजी कशी जावं म्हजी कशी न्हय म्हूण सांगून ताणें आपल्या जिविताचो शेवट पंथाक पावयलो देवाची कशी ताणें केली तर आमी तशेंच करूंक आदार आनी कृपा मागया देखून ह्या वेळार जेजूचो पाटलो आमी करतना कसले कुरीस म्हाका आसात आमी इतली जाणां आसा आमचे कुरीस वैयक्तीक कुरीस वेगवेगळे आसात थाळण्यो आडकोळी वेगवेगळे आसात तर वगेपणान आमी हें सगळें देवा म्हाका दवरया ह्या वेदीचेर घालया आमकांच जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां सगळ्यांक ताचे शिस्त जावं तसो पटलाव करूंक आदार मेळो ही कृपा आमी घेवच्या कालच्या मनांत आमी नितळ जावच्या पातकांचे बोगसणें मगोवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी वायट अगरून आणि बरे सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून घेवन संस्कार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती म्हणून मागता स्वर्प देवता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नेच्या जिविताक पावों आमीन Krishna ka gutke
Tată, vreau am etuta de inima asta. Tu geatorul ei va va pasă. आजमच्या संघाचा फादर डेनिस पिरेरा गांवान हिरगांचे आनी अंगोला म्हणले कडेन मिसांव गांवते करना मिसांव काम ते करनासात तरी आमी सजे बलिदाना आमच्या संघाता वांटो घेताना तांचे सो ते सांवा खातीर मागया अंगोलांतल्या सो मिसांव लोकां खातीर आमी मागया तांकां देवाची उतर परगट करतना फादर डेनिसाक बरी भलायकी मेळो आनी सगळ्या लोकांक देवाची उतर आयकूंक जणवाय आनी कृपा मेळो म्हण मागया तसेंच आतां आमी आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरया देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय फटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका बगर तुज्या सताचो उजवाड सदां जियेशीं कर आनी आमच्या सुम्याचो पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणा रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो थंय एक गिरेस्त स्त्री जियेताली आपणागेर जेवंक तिणें ताका आग्रह केलो ह्या उपरांत हर एक पावटी तो ते वाटेन वेताना थंय जेवंक रावतलो तिणें आपल्या घोवाक म्हळें आमच्या वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक भगवंत मनीस म्हूण हांव खरेंच जाणा देखून आमी ताचे पासत माळयेर एक कूड तयार करया आनी तातूंत एक खाट एक मेज एक कदेल आनी एक दिवो दवरुया तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावुयेत. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडांत न्हिदोंक गेलो. एलिशान फुडें उलोवन विचारलें तिचे पासत आमी कितें करुयेत गेहाजीन जाप दिली तिका कोणूच पूत ना आनी तिचो पती म्हातारो जाला. एलिशान म्हळें तिका आपय ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबी रावली. एलिशान तिका बसयलें फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार तूं एका पुताक वेंगेंत धरतली. तिणें जाप दिली ना म्हज्या धनया तूं एक देवाचो मनीस तुजे साकरणेक फसय नाका. देवाचें उतार हें तुजी दया सर्वे स्पोरा सर्वेश बरा सदां काल गायानानी वाकंतलो तुझी दया सर्वेश बरा सदां काल वाकंतलो संत तिचे संतते
तुझे विश्वासी पण परगडतोलो तुझो मोग सासनांग बाळता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा तुझ्या विश्वासीपणाची बुन्याद सरकार तुवें घालून दवरल्या तुझी दया सर्वेश पोया अनभोग असलेली परजा खरीस भागी तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडा ती सलता सर्वेस पोरा सदांस तुझ्या नावात ती आनंद भोगता तुझ्या नितीवनपणांत वाचतले तांचे सुबंप तुझी दया सर्वेस पोरा सदा गाल गायनानी वाकंतलो एका नव्या जिवितांत चलचे खातीर पवित्र स्थान मारिफात क्रिस्त सवे आमकां निकेपिल्यात सा पावलून रोमगारांक बरयल्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें तवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें हे तुमी नेणात तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितान चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात आमकां क्रिस्त सवे निकेपिल्यान आनी ताच्या मोरणांत वांटेली गेल्यान आमी क्रिस्त संगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जिवंकी पावतल्या म्हूण आमी सतमंता क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणा मरनाक ताचे वयर ह्या बुडा कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया देवाचे उतर हे देवाची उडकार सर्वेस पोराची जे हालेलुया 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 सर्वेस पोराची जे हालेलुया विसून काढलेली परजा तुम्ही रायाळ याजकवर एक पवित्र काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडा तुमकां आपयलेल्या देवाशी
उत्तम कृत्या तुम्ही गाजया सर्विस फॉर आशीष हालेलुया सर्विस फॉर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सामत्या परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू आपल्या बारा जणांक म्हणालो म्हजे वर्ण चड आपल्या बापायसो व आवयसो मोग करता तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय म्हजे वर्ण चड आपल्या पुतासो वा दुयेसो मोग करता तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सलाना तो म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता प्रवाद्याक तो प्रवादी लेगून स्वागत दिता ताका प्रवादेसो प्रतिफळ मेळटालो आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतालो आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पटलावदार देखून एक खूब शेळें उदक लेगून दिता सदांच हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखासो ना देवाचें उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता जेजू ख्रिस्त दे मोगाळ भाव भयणीनो जेजू संवसारांत येवन ताणें आमकां सांगिल्लीं उतरां भोव बळिश्ट आनी सक्ती हो जावन आसात आनी ती जावन आसात हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय ह्या शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आशेत लुकाच्या वांजेलान 12व्या अध्यायान 49 वळीन हांव आयलां संवसारांत उजो घालूंक तो आतांच पेटलोलो म्हाका पळोवंक जाय दुसरी आशा म्हाका कितें आशेत म्हणजे भाव भयणीनो उजो हो कसलो उजो हो देवाच्या मोगाचो तो उजो घालूंक कित्याक आयला कित्याक ताका इतली आशा जेजू संवसारांत आयलो येताना ताच्या मिसां असो ताका एक ध्येय आसलो हे दिश्टाव आमी म्हणटा अ विजन ताका बापान धाडलें एक मिसांव काम करूंक चडवणेचें आमकां नवी रचना करूंक संवसाराचें रुपांतर करूंक आमचें रुपांतर करूंक ह्या त्या बापाच्या मोगाच्या उज्यान तो संवसारांत आयलो आपलें मिसांव घेवन देखून तो सांगता हो उसो घालूंक हांव आयलां सगळ्यांक सगळ्या संवसाराक रुपांतर करूंक तर मोगाच्या भाव भयणीनो हो दिश्टावो हो एक देय तो आमकां सांगतना जें कितें ताची शिकवण जावन आसा ताचें कर्ण जावन आसा ह्या संवसारांत सगळें हाचेर अंदून आसा ह्या ताच्या दिश्टाव असो विजन असो ध्येय असो एक वांटो हे मनान धरून जर तर आमी आज ताची उतरां नियाळ करता आमकां समजतलें तें कितें तो सांगता आज तोय ह्या ताच्या उज्यासो मोगासो ध्येयसो एक वांटो तर हे मनान धरून जर तर आमी परत तें उतर वाचता आयचे आमचे शुभवर्तमानांत आमी आयकल्लें तें कोण आपल्या आवयसो बापायसो धुवेसो पुतासो म्हजे वन चड मोग करता ती म्हज्या राजाक योग्य न्हय ती म्हज्या राजाक योग्य न्हय कोण आपणासो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येनात ती म्हजी शिस्त जावंक ती फावनय योग्य न्हय तर हो उजो मनान धरून आमी नियाळ केल्या भाव भयणीनो
आमकां देवान ह्या संवसारांत कुटुंब दिलां. आवय बापाय, पूत, दू, इश्ट मंत्रा सगळीं देवान आमकां दिल्यान कुटुंब हें एक देवाचें देणें. अशें आसतना थोडी जेजू कितें म्हणटा, कोण ह्या तुज्या मोगाच्या मनशाच्या की चड म्हजो मोग करिना जाल्यार तूं म्हज्या राजाक योग्य न्हय, तूं म्हज्या राजाक योग्य न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणी न्हू, तर आमकांय दिल्लें एक आपणें ताच्या त्या ध्येय असो, उद्देश असो, दिश्टाव असो एक वांटो घेवन जेजूच आमचें सत, तोच आमची वाट, तोच आमचें जिवीत म्हण मनान धरून हें आयचें देवाचें उतर आमी समजून घेवया. हें समजोंक आमी मानून घेतना आमकां कितें जातलें? आमकां ह्या संवसारांत जियेतल्यांक आमचीत म्हणजे एक खुशी आसा, स्वातंत्र्य आसा. ह्या संवसारांत आमी जियेतना पूण एक आमी उडास दवरूंक जाय, आमची खुशी आसा तरी, आमकां आमचें स्वातंत्र्य आसा तरी एक सवाल आमी आमकांच विचारया. तुमी वो हांवें कोणेंय देवा लागीं हें जिवीत इसारिल्लें आसा? म्हाका ह्या संवसारांत एक दादलो जावन एक स्त्री जावन तूं रस, असलीच अमकीच भास म्हाका उलोवंक जाय, असल्याच कुटुंबांत म्हाका जल्म घेवंक जाय, असल्याच गांवांत म्हाका जियोंक जाय, असल्या देशांत म्हाका जियोंक जाय, हेंच म्हाका करूंक जाय, तेंच म्हाका करूंक जाय. आमी कोणेंय देवा लागीं हें विचारिल्लें ना, हें विचारिल्लें ना. तरी भाव भयणी न्हू, आमचें जिवीत आमी जर तो देवा लागीं विचारूंक ना, पूण ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी आमची कशी करची कशी, आमी आमची कशी करची कशी, हें सवाल आमी विचारूंक जाय. हें सवाल आमी विचारल्यार आमकां जवाब मेळटली, हांवूच म्हजो न्हय, हांवूच म्हजी न्हय, तर हांवें म्हजी कशी करची कशी, हांवें म्हजी कशी करची कशी. हें समजल्यार आमकां कळटा आमकां कशें जेजूक हे मिसांव दिवन संवसारांत धाडलां, तशेंच आमकांय ताच्या सारक्याची आनी सुरपाय जावन ताच्या कुशेन आमकां अमक्याच गांवांत अमक्याच कुटुंबांत आमकां ताणें मिसांव दिलां. तर तुमचें आनी म्हजें मिसांव हेंच, पूण आमकां ताळणी आसा. हें मिसांव आमी समजोंक सोदता तरी आमच्यो ताळण्यो कसल्यो? हांवें सांगिल्ल्या भशेन म्हजी कशी करूं, संवसाराची कशी करूं, म्हज्या कुटुंबाची कशी करूं, ही एक निरंतरी झूज आमच्या जिवनांत आसा भाव भयणीनो. ही आमी समजोंक जाय, ही आमी समजोवन असो नियाळ करूंक जाय. अशें आसतना एका घडीत असो म्हाका उडास येता. थोडीं वर्सां पयलें हांवें एक खबर वाचिल्ली न्यूज पेपराचेर, इटली गांवांत हें घडलेलें जावन आसा. ही काणी न्हय, हें घडिल्लें घडीत पेपर आयिल्ली ती खबर. एक काजारी जोडें आसलें, तांकां देवान एक भुरगें दिल्लें आनी त्या भुरग्या सांगता ती जियेतली. अवचीत एक पावटी हें भुरगें पिडेस्त जालें आनी ह्या आवय बापायन तांकां एका आस्पत्रे दाखल केलें. ताची पिडा गूण जावच्या खातीर आस्पत्रेक ताका दाखल करतना, एडमीट करतना आस्पत्रेची आडाळच्या दारां ती सोदून काडटात ह्या भुरग्याची पिडा कसली, ह्या भुरग्या पिडा कशी आयली तें पळयल्या शिवाय ताका कसलेंय वखद दिवंक जायना, ताका ट्रिटमेंट दिवंक जायना. देखून ह्या आस्पत्रेच्या वडिलांनी आडाळच्या दारांनी ह्या भुरग्याची तपासणी केली, ह्या भुरग्याची तपासणी केली, ताचें रगत तपासलें, हाका पिडा कशी कित्याक आयली म्हूण तांणी सोदून काडलें आनी तांकां समजलें की ह्या भुरग्याच्या रगतान ताच्या कुडीन त्राण ना, बोळ ना, अस्कत तें जालां, दुसरी ताका पिडा ना, अस्कत काय. आनी हें कित्याक अस्कत काय म्हणून ताच्या आवय बापाय लागीं विचारतना तांकां मेळिल्ली जबाब, आमी पयलें मांस मासली खातल्यांव, आमी नॉन वेजिटेरियन आसल्यांव, पूण आमी आमच्याच खुशेन
आता ते कवचे सोडला आम्ही तरकारी मात खाता आम्ही आता वेजिटेरियन झाल्या ही मेळ्ळी तांकां जबाब आणि अशें असताना त्या भुरग्याक तांणी जें कितें ताका गरजेचें सकयल दिवचें तसलें कारण सबस्टिट्यूट म्हणटा ताका तें दिवंक ना मास मसले कवचें ताणी बंद केल्या खरी पूण ताका त्या प्रमाणे मेळची घटाय मेळचें कारण ताणी दिवंक ना आनी ह्या खातीर तें भुरगें पिड्यांत पडलें हें अस्पत्रेच्या वडिलांनी तांकां मेळिल्ले ती जबाब अशें आसतना तुमी त्या भुरग्याक गरजेचें पोशण दिवंक ना देखून तांणी कोर्टांत केस घाली तांच्या कानुना प्रमाणे ह्या हॉस्पिटलाच्या अस्पत्रेच्या आडतेदारांनी कोर्टांत केस घाली ह्या आवय बापायन तांणी ह्या भुरग्याक फावो तें खाण जेवण दिवं ना देखून हें भुरगें पिड्यांत पडलां म्हणून तांणी कोर्टांत केस घाली ही केस इत्याद करून पळयतना जजान त्या नितीदारान दिल्लें ती नीत ताणें वाकमोल वाचतना नीत तांकां सांगतना तुमी ह्या भुरग्याक फावो ते परी तुमी ताचें पोशण करूंक ना देखून तांचे ताणें दंड घालो पनिशमेंट फायन आनी हें दोंड पळोवन आवय बापाय म्हणाली हें भुरगें आमचें ह्या भुरग्याक आमी कितें दिवचें न्हय म्हणून आमी पळोवची आमकां जबाबदारी आसा आमचें स्वतंत्र आसा हें आमकां तुमी दोंड घालचो कसो हें भुरगें आमचें आनी तांकां नितीदारान दिल्ली जबाब हें भुरगें तुमचें न्हय हें भुरगें आमचें इटलीचें आमच्या गांवचें तुमी ताची आवय बापाय मात ताची जबाबदारी घेवच्या हें भुरगें स्टेटाचें आमचें तुमी जबाबदारी घेवना देखून आमचें भुरगें हें पिडेस्त जालां देखून तुमकां दंड हो तुमी फारीक करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड भाव भयणीनो आमी चिंतून पळयल्यार आमकां हांसो येवंक आसात भुरग्याक तांणी तशें करतना तांकां दंड घाला पनिशमेंट फायन घाला हें सत जाल्यार भाव भयणीनो आमी आतां नियाळ करून पळया आमी कोण आमी सांगचें आसा ही म्हजी कशी हांव करतां म्हाका हें स्वतंत्र आसा हांव तशें करतां तूं म्हाका आयसरूंक कोण हें आमचें चिंता स्वभावीक तरान ही खबर जर तर आमी नियाळ करूं आमी नियाळ करतले हांव आमी आमची न्हय आमी ह्या संवसाराची न्हय आमी ह्या संवसारांत आसा पूण आमी ह्या संवसाराची न्हय देवान आमकां रचला रचतना ताणें आमकां एक जबाबदारी दिल्या ताचे सारक्याचे स्वरुपाचें रचतना तें सारकें आनी स्वरुपाय आमी सांबाळूंक आसा तें पवित्रपण आमी सांबाळूंक आसा जर तर आमी हें सांबाळिना तर आमी ताची खरी पवित्र भुरगीं न्हय तर भाव भयणीनो हे मनान दवरून आमी आज नियाळ करूंक जाय जेजू आज म्हाका हें सांगतना कोण म्हज्याकी चड आवयचो बापायचो धुवेचो पोताचो आस्तीचो ग्रेस्कायचो मोग करतात तर तुमी म्हजी शीत सावंक योग्य न्हय म्हजी शीत सावंक तुमी योग्य न्हय तर भाव भयणीनो आमी आमचीच न्हय तर संवसारी मनशां संवसारी ग्रेस्कायक आमची कशी जावची आमी ह्या संवसारांत आसा ताचे जतन करूंक मात हें तें समजल्यार आज देवाचें उतर आमकां समजतलें आमी देवाक वाकणटलें आनी त्या भाशेन आमी जिवंक प्रयत्न करतले हेंच मनान दवरून आमी थोडो एक नदर आमी गेल्यां जेजूच्याच जिवन आसो हें ताणें सांगलां आतां वर जाल्या उपरांत ताची पब्लीक जिणी ताणें सुरू केल्या उपरांत ताची पब्लीक जिणी सुरू करच्या पयलेंच ताच्या जिवनाचेर आमी नदर घालया तो बारा वर्सांचो आसतना तो देवळान आसलो आपल्या आवय बापायक तिणें आसलो ताची आवय बापय खंगल जाली चिजू खंय आसा तो खंय गेला म्हूण ती सोदून गेली आनी ती सोदून वेताना
तांकां कितें आयकूंक मेळ्ळें, कितें पळोवंक मेळ्ळें, पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता लुकाच्या त्या शुभवर्तमानांत 7:8 वळींत जावन. तुका थंय पळोवन ताका थंय पळोवन ताची आवय बापाय अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें, तुजो बाप आनी हांव व्हड कोणी दुकान तुका सोदून आसल्या. ताची जबाब, कशें तें तुमी म्हाका सोदून पडल्यात, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात, हांवें म्हज्या बापाची कशी करचें म्हूण तुमी नेनासल्यात. एका सायडीक मरी आनी जुजे तांची भावना तांची भगणां ती करी. आमचो पूत तो सांडून गेला, सोदून ती गेली, कंगाल ती जाली. आनी एका सायडीक जेजू ही आवय बापय म्हाका देवान दिल्ली संवसारी आवय बापय मात, पूण म्हजो खरो बाप सरकार आसा. म्हज्या आवय बापायच्या की चड हांवें मोग करूंक जाय बापासो. ह्या खातीर भाव भयणीनो असली जबाब ताणें तांकां दिली, असली जबाब ताणें तांकां दिल्ली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. अशें आसतना तो तांचे कडेन वाद विवाद करून बसलो ना, अशें ताणें ताची जाणवाय ताची कुशी कळीत केली. बापाची कुशी पयले आवय बापाची चड मोग बापाचो. तरी ताणें कितें केलें, उपरांत आमी कितें वाचता, उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेता फाटीं आयलो, तांकां तो काल जावन जियेलो. पूण ताचे माथेन ह्यो सो संगती आपल्या अंतस्कनान जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायान वाडलो. देवाक आनी मनशाक मानवचे भाशेन जाणवायेन आनी प्रायान वाडलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो हें वर्ती शिकोवण आमकां आज शिकोवंक आसा. जेजू कुटुंबान जल्मलो, कुटुंबा जिवी ताणें पवित्र केलें, तरी आवय बापाचे की चड ताणें ताका धाडलेलो असो मोग केलो. पूण आवय बापायक ताणें पयस करूंक ना, आवय बापायक ताणें पयस करूंक ना. देवाक आनी मनशाक मानता तसलें जिवीत तो जियेलो. ही आज आमी उडास धरून आमच्याच जिविता विशीं आमी नियाळ करूंक जाय. हे मनांत धरून आज आमी थोडो नियाळ करया. तुमी गऱ्यापंती हेंच तुमचे मनांत हाडा. आमची जिणी कसली, हांवें कितें करूंक जाय, हांवें कितें करचें न्हय. तर भाव भयणीनो आमकां एका तरेचें बॅलन्स आसूंक जाय आमच्या जिवितांत, बॅलन्स आसूंक जाय. देव आनी मनीस, देवाचें देवाक दिवचें, मनशाचें मनशाक दिवचें. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग तो आमकां कशें जेजू शिकयता त्या भशेन आमी शिकोवचें. देखून ताणें सांगलां, हांव आयलां उजो घालूंक ह्या संवसारान, मोग असो उजो सगळ्यांचे रुपांतर जावच्या, नवी रचना आमी जावच्या. देखून ही देवाची उतर ताची जाणवाय पवित्रत म्हजी सकत आमकां सगळ्यांक रुपांतर करूं, नवी रचना करूं. आज घरा वयतना आमी आयल्या हांव कशें तशें वचें हांव, नवी रचना जावन आमी वतल्या हांव. हे दर्येक उतर आमकां नवी रचना करतले. तर नव्यान आमकां आतां कितें जातलें, कितें आमकां जातलें हें आमी सजा बलिदाना वेळार संवसाराचे आमी नदर घालूं. तर भाव भयणीनो आमकां जायतें आयकूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा सगळ्या संवसारांत शांती ना, समाधान ना, दुस्मानकाय, एकामेकां झगडें. देवान रसलो संवसार त्या रसुल्ल्या भशेन ना. देवाची कशी आमकां ताणें कळीत केल्या तरी देवाच्या कुशे प्रमाणे मनीस जियेना. तर आमकां आनी आतां कितें करूंक जाय, पेल्याक आमकां बदलूंक जायना, संवसार आमकां बदलूंक जायना, पूण आमकां बदलूंक जाता आमचें खासगी जिवीत. संवसाराचें चिंतप आमकां आनी बदलूंक जायना, तुमचें आनी म्हजें आमचें चिंतप आमकां खासगी तरान आमकां तें बदलूंक जाता. तर आमी करचें इतलेंच, एक तर ट्रेन डिरेल जाली, पाट्यार तावन ती भायर पडली, आमी कितेंच करून लोटून लोटून गेल्यार ती गाडी मुखार वचना, ती ट्रेन मुखार वचना. ती उखलून परत त्या पाट्यार घालूंक जाय. डिरेल जाली ती ट्रेन, परत आमी त्या पाट्यार घालूंक जाय. त्या पाट्यार गेल्यार
ऑटोमेटिकली ती धांवता तर आमचें काम मिसांव हेंच आयच्या दिसा आनी आमच्या हरेका दिसा जर तर आमी आमची डिरेल जातांव पाट्या तावन देवाचे कुशे तावन स्वता तावन देवाच्या वाटेन तावन आमी भायर पडतांव उखल आमकां आमी पाट्यार घालूंक जाय सोनवारा दिसा या खंयच्याय दिसा आमी रेतेरेक वयतना मागण्या वयतना आमी हेंच करचें आमकां उखल परत आमी त्या पाट्यार घालचें आनी आमी हें सगळें सारकें जावचे भशेन आमचें जिवीत आमी पळयतलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हें करूंक भाव भयणीनो जेजूची उतरां आमकां कितें सांगतात मातेवाच्या जीववर्तमानान सव्या अध्यायान 30:3 वाक्यान सदां तुमी देवाचें राज पयलें सदां तुमी देवाचें राज पयलें उरलें सगळें तुमकां सारकें जातलें तर आमी आमच्या बापाच्या मागण्यान मागतना आमी कितें मागता तें आमकां जेजून शिकयलां बापा तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं तर आमी आमचेच खातीर मागतना एक वर्तें मागणें जेजून आमकां शिकयलां म्हाका थंय दी हें दी तें सारकें कर हें सारकें कर म्हूण सांगची गरज आमकां पडन आमकां ती आमी गरज गरज उसारता ती खरें पूण वर्तें एक मागणें बापा ही म्हजी खुशी ही म्हजी गरज तुजें राज म्हजे थंय येवं तो जाणा ताचें राज कसलें तर म्हाका ताच्या राजान जेवंक ह्या संवसारांत जसं कितें जाय तें तो आमकां ऑटोमॅटीक दिता भवार्थान जर तर आमी मागतांव बापा तुजी खुशी जावं म्हजी न्हय तुजें राज येवं म्हजें न्हय संवसाराचें न्हय तर हेंच मनान धरून भाव भयणीनो आमी मागणें करतना अशें आमी मागया भावार्थान आनी कलतेपणां मोगासो उजो आमचेर तो आज घालता उज्यार ताणें आमकां दवरल्यान आमचें रुपांतर जावच्या हे उज्यान गेल्ली वस्त आमकां परत पाटी काडटना ती आमी उज्यान घालतना आसले बरी आमकां मेळना एक नवी रचना एक नवी वस्त आमकां मेळटा ताचें रुपांतर जाता ताची बदलावण बदलाता बदलावण जाता तर आमकांय ह्या उज्यांत आमी घालतना आमचें थंय कितें जातलें हें आमी पळया कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना तो मनीस म्हजो शिस्त जावंक योग्य न्हय कोण म्हज्या तुज्या आवयच्या की बापायच्या की भाव भयणी हांव भुरग्यां म्हाका ती सोडमोग करता तो योग्य न्हय तो तुजो म्हजो पाटलाव करून तूं सोदताय तुजो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान ये हें सत मानून आमी जिवनच्या भाव भयणीनो आमकां मेळचें ते कुरीस खंयचे कसलो तो कुरीस हें आमी सोंपेपणी आमच्या मनांत आमी हाडया कुरीस तो रुकासो न्हय जेजून तो कुरीस रुकासो आमची सोडवण करच्याक व्हवयलो ताचेर मरून आमची सोडवण केली बापाची कुशी केल्ला ताका मेळ्ळें तें इनाम तर आमकां तो रुकासो कुरीस न्हय जेन्ना आमी निचव करता आवय बापायच्या की भाव भयणींच्या की आमच्या भुरग्यांच्या की आस्तीच्या की गिरेस्काच्या की चड ताचो मोग करतना आमकां मेळचे कुरीस हे कुटुंबांत तुमच्या सगळीं मनशां जर तर देवाची कुशी करिनात तुमी जर तर देवाची कुशी करूंक सोदतात तुमकां विरोधपण मेळटलें शेजारा जावं सामाजान जावं फिरगजें जावं खंय जावं जर तर तुमी खऱ्यापणी पटलाव करूंक सोदतात टिका मेळटली विरोधपण मेळटलें अशें आसतना तुमकां एक सुरपण भोगतलें दूख जातलें निराशा जातली तर ह्या वेळार हो कुरीस तो ध्येय आमच्या मनांत तोच आसा म्हाका खऱ्यापणी जेजूचो पटलाव करूंक जाय पूण असले कुरीस आमकां मेळटात केन्ना केन्ना पिडा शिडा येता अनवरां येतात मरण जाता आमच्या कुटुंबांनी तिरस्कार मेळटा पेल्याचो आदार मेळना सहकार मेळना पाठिंबो मेळना अशें आसतना भाव भयणीनो स्वाभावीक तरान आमकां कितें जाता निराशी जाता हांव इतलें बरें कामां करतां कोणाक असो हांव वायट करिना तरी म्हाका हें कित्याक हें कित्याक ताका जबाब जेजूस ताच्या जिवनांत दिता जेजून कोणाकय वायट करूंक ना ताणें इतलेंच केलें बापाची कशी केली आनी ताका
ताच्याच मनशाने कुरसार मारलो. ताकाय असले कुरीस असले रुकासो मात न्हय, एकसुरपण, निंदा, टिका, बेफारवो सगळें ताकाय आसलें. हें मनान दवरून आमी जियेल्यार मनान तुमच्या हाडया तुमकां मेळचें तें कुरीस कसले, मेळचें तें कुरीस कसले. ताणी कसली? दांताक दान, दोळ्याक दोळो. आमकां प्रतिकार दिवं, वायटाक वायट दिवं. पूण जेजू कितें म्हणटा? तुमचो कुरीस घर म्हज्या फाटल्यान येयात. वायटाक वायट दिनाका, वायटाक वायट उतरां वायट उतर दिनाका. हें जेजू आमकां सांगता बाबड्यो. देखून हो तोडो आमी सगळ्यांनी नियाळ करूंक जाय. तुमी तुमच्या लायक जिवनांत, कुटुंबा जिवनांत, हांवें म्हज्या यज्ञकी जिवनांत, याजकी जिवनांत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर भाव भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एक परतें अजाप घडतलें. उंडो आनी काल्स ती वयर उंच उबारतना जेजून आपणाकच वयस उबारलो कुर्सा. बापा तुजी कशी जावं म्हजें न्हय. जसिमने म्हणल्यान तो आटे विटे भोगताना ताणी येवन तो म्हणलो, बापा ही काल्स म्हजे तान्नी वार, म्हाका ही सोसूंक जाय. पूण ताणें परत नियाळ करतना पवित्रत्वाच्या सक्तीन तो कितें म्हणलो, म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. जर तर तुजी खुशी ही काल्स हांवें पियोंकच जाय, तुजी खुशी जावं म्हजी न्हय. तर्मिसाचें बलिदान हें आज तोच जेजू भेटयता, तोच जेजू भेटयता. तर उंडो आनी वायन उंच उबारतना तो कॉन्सेक्रार करतना थोडो वेळ आमी तो ताका पळोवन तुमच्या मनान तुमच्या काळजांत कितें आसा, कसले कुरीस आसात, कसले दूख आसा, कसले कोती दुखी आसात, हें सगळें ताका भेटय. त्या काल्सीन तुमी सगळें घालात. निराशी जायनाकात. बरीं कामां करूंक तुमकां कसले आडखळ येतना तें सोडून सोडी नाकात. ही आमकां आज मेळचें वरतें भाग हे मिसाच्या बलिदानांत. उसो मोगासो आमकां रुपांतर करता आमी घरा वचचे पयलें. हे सावंदी आमचें एक वरतें आज आमकां मेळचें भाग. हें आमी मात न्ही सगळीं मनशां हें करतात. म्हाका उडास आसा गोंयांत ती साक्ष दिवंक दोन मनशां आयिल्लीं. एक नर्स दुबळ्या कुटुंबांतली, गव्हर्मेंट काम तिका मेळ्ळें हॉस्पिटलांत. ही क्रिस्तांव म्हूण ती जाणां आसली आनी त्या हॉस्पिटलाच्या वडिलांनी ताका असल्या कामाक घाल्ले नर्साच्या खंय अबॉर्शन करता, खंय गर्भपात करतात, तांकां सहाय दिवंक त्याच हॉस्पिटलांत. ह्या नर्साक कितें करचें कळोवना. ताच्या मनांत आसा म्हाका देवाची कशी करूंक जाय, कसलेंच वायट करूंक म्हाका नाका. मागणें कोन नियाळ कोन देवाची सकत ताणें मागली. दुबळे त्या कुटुंबांतली तरी ते ताचें काम सोडूंक ताणें निराकरसूं ना. देवाची कशी पळयलें, हो म्हजो कुरीस घेवन हांव जेजूच्या फाटल्यान वेतां. ताच्या कामाक ताणें रिजायन केलें. दुबळें तरी ताका करूंक जाय तें आसलें, म्हज्या पयशां खातीर हांव हें काम करता म्हूण तें काम ताणें सोडलें. पूण ताका दुसरें काम देवान फावो केलें. कित्याक? ताणें धैर्यान हें केलें देखून, धैर्यान हें केलें देखून. आनी एक वकिलान साक्ष दिल्ली, ताका जायते लोन्स कावन पोटी मारूंक, तसलीं कामां करूंक ताका जायत्यो केजी येतल्यो. ताणें पब्लीक तरान आमकां ताणें साक्ष दिल्ली, असल्यो केजी म्हाका जायत्यो येतात. ग्रेस्त म्हाका सुलाब्यान जावयेत. पूण हांवें असल्यो केजी खंयच्योच हांवें घेवंक ना. सगळ्यांक हांवें पयस केलें. हांव गरीब जावन दुबळो जावनच उरलो, तरी ओडना. म्हाका एक शांती आसा, समाधान आसा. कित्याक? हांव देवाची कशी करतां म्हूण ताका शांती समाधान आसा. हो कुरीस घेवन हांव जेजूच्या फाटल्यान येतां म्हूण ताची ती संतोश. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हेंच भाव भयणीनो आमकां सांगिल्लें उतर तेंच जेजून आमकां सांगिल्लें तेंच. तर जेजू सांगता आमी आज मेळोंक जाय ह्या वेदीचेर. ताच्या कश्टान आमचे कश्ट आमी घालया. ताच्या कुर्स सांगता आमचोय कुरीस आमी मेळया. ताच्या सांगता आमी मरया. आनी ताच्या सांगता आमी जिवन जावन आमकां हें सस्नाचें सूख आमकां मेळो. सो तूं तुमकां सुरकार दितले म्हण ताणें सांगलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आयल्या आमी तुजे वेदी लागीं,
पापा भेटूंच्या कारी पाकी आमी पुन भुर्गी तुझी पापा स्वीकार करी काई घे बापाई काली कामची घे बापाई काली कामची अपना बेटों दिला बापा सरामचे पासों आमचे जीवित तशिस बेटेता बापा ये कामेका पासों ये बापा ही कानी कामची भाव भिणी ना मुझे तुम्हें बलिदान स्वरपति देवपाक मानता तो सामून माघार देवा आमच्या बापा तुझ्या संस्कारा वरवी तू आमकां तुझे जिवीत आनी बोल दिताय देखून ह्या संस्काराक फावत तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयशी आमी करूं पावो सर्वेस्परा पवित बापा स्वरपतिदयानी सासनाच्या देवा सब काल्यानी सब तय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्यावरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टां मरणावरवी सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुना जुवानपणांत जिखले आमा समेसांज बी सासनाचें आपल्या महिमेवंत पवित्र सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या दुतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवी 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 सर्गानी संसार बघा तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय उसगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे बापा करस तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवित्रत्म्याक दडवणी देणी पवीत कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कशेन कोस मरून सुसुकव्याच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पण छी। त्यसपरी जेवण जसो सणे कास घेतले तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या आशिसान दिली आणि म्हणलें तुम्ही सुमेज घेयात आणि हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सुमेज मनशां बसप तें वारवतलें हे म्हज्या उडासा करात। भावार्था सो गुड पर गो टू या जीजू मेलो जीजू जीवन जाला जीजू नव्यान येतलो जीजू मेलो जीजू जीवन जाला जीजू नव्यान येतलो। बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सोडवणीचे काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोडा रोगो सेवतेला मा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता। सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे या जकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय। पुन्हा जिवनपणाचो बरो संदर मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुज्या पळजळेंत मुखामोळ पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दायक म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाची मेळ सांगाती भगवंत दनभूतानी सर्व काळी तुका मन उलयन त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी। त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा स्वर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। आयची उतरां परत आमी आमच्या उडासा काडया कोण आवय बापायच्या की भाव भयणीच्या की तांच्या भुरग्यांच्या की आस्तीच्या की चड म्हजो मोग करिनान ती म्हज्या राजाक योग्य न्हय आपलो कुरेस घेवन म्हज्या फाटल्यान येनान ती म्हज्या राजा योग्य न्हय तर बाबणी साद आमकां देवाचें राज आमचें हें आसल्यार ताचे खुशी आमचें हें जाल्यार हेंच मनान धरून जेजून शिकयलें मागणें सांगात आमी म्हणया आमच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच आसा तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पापां बगस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सभासकाय आमकां दी स्वर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडुंदरा जेजू क्रिस्तिणें बरवशान अतिरेक तेलांक आमकां तुज्या उदक आकृती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजो जियेत्या राजवो चलयता ही सासनाच्या सासनाक सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात। Shiriye Shiriye
काढते रे आमची काकुतक देवाची शेळीये संसाराचे पाप काढते रे आमका शांती दे होजवन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमची सडवण कन्न आमकां ताच्या फाटल्यान आमचो क्रिस्त घेवन वचोंक आदार दिवचो तोच आमचो सडवणदार ह्या सडवणेच्या जिवणा कापिल्ले आमी सगळीं सोभागी मोगन बोलो सोम्या कर्जाकेदार तू कास माका दिवू जीनी नंदन करता स्वागत मोगाय सोम्या ये मोन मागता माकास तुका दिवू तुझे तये जाता स्वागत मोगाय सुमिया काय जात ये मोन मागता माकास तुका दिवू प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो हे परी सदां तुका मोगान एकवटोवन सस्ना बळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्वोद्वेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसुन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाची बोड उपकार जिनेच्या सर्दिसाने सोम्याच्या त्या मेळटाने संकतोलो गायानारी जिनेच्या सर्दिसाने सोम्याच्या त्या मेळटाने संकतोलो गायानारी एक सुरो पावने सोमी आसा मुझे ते ताचे संगी आसताना उद्गण माता भोगाना सोमी आसा मुझे ताचे संगी आसाना उपकोण माका भोगाना जिनेच्या सर्दिसाने सोम्याच्या त्या मेटाने संत तोलो हांव गायानारी सोम्या सो उजवो हांव मुझे आसा दिरा ताच्या हातांत आसताना सोम्या सो उजवो हा मुझे आसा दिसरा ताच्या हातांत आसताना कसली भिरांत मागाना जिनेच्या सर्दिसाने सोम्याच्या त्या मेटाने संत तोलो गायानारी जिनेच्या सर्दिसाने सोम्याच्या त्या मेटाने संत तोलो हा